म्हज्या भयणीनो भावनो, आमी बागेवन फ्रांसीस शेवेर ताचे रेलिकचो ताचे बेसांव घेवया. तर आमच्या सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवारच्याक, आमकां बरी सावध भलायकी कुडीची आत्म्याची फाव जावच्याक, आमकां मागलां तें पळय आमकां तें मेळच्याक, ह्या कारणाक लागून आतां आमी ताचे कडेन विनंती करुया. स्तोत्र 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरो मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडून दिता. शितोळ उदका सरी तो म्हाका व्हरता. म्हज्या जिवाक तो नव्यान गोठाय दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता. काळोखाच्या खोणांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्कोना. दांडो आनी कोंकें घेवन तूं म्हजे सुरशें उबा आसाय. तांचे वरवीं तूं म्हाका धीर आनी आदार दिताय. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळे मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मारलाय. म्हज्या माथ्यार घालताय दोमदोमीत तेल. म्हजें पात्र उपोट भरून ओत्ता. सगळे म्हज्या जिवितांत तुजी दोये मोये म्हाका केन्ना सोडची ना. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाळ करूंक म्हजें ठिकाण. घेवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलो हांचो जीव झरून मेलोय. त्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय थंय बागेवन फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पळयत वतलें सगळें बापाक वाकाणटा. आमेन. आनी सोरपोदिदाद देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताची शांत.